येवकार तुमकां सगळ्यांक तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. आयज आमच्या बरोबर आसा रमेश भोवी आणि टॉनी कार्दोजो. कितें सांगपाचें दिसता आयज तुमी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस सावथ गोवा आयलेले आसा. आयज आनी एक सामकें लजेची गजाल. ह्या दिसांनी कितली वर्सां जाली ह्या BJP सरकार लजेची गोश्ट करता. आतां मिराबाग बंदारा नाका म्हूण म्हयनो जायत येयलो लोक प्रोटेस्ट करताय थिंगा बसून. तेज्या पयलीं ऑलमोस्ट अडेज वर्सां जाली हे नाका म्हूण सांगिल्लें मिराबाग बंदारा. पूण हो सरकार तेजी थापीत आहा. आज आमच्या चार एक क्रांतिकारी अशे सावड्डेचे असेंब्ली वचून तेणी एक बरी गजाल केली की तेणी सरकाराक जागोवपाक कोशिश केली आनी हेच जाय आशिल्लें. नाजाल्यार तेंच्यान आनी तें जागना. हो सरकार जगना. हो सरकार फकत पयशेकाराचो, बारीक मनशाक चोयना. जे कडेन सावड्डे, सांगे आनी कुच्चोरे तिनी BJP सरकार BJP MLA आसाय. थिंगाचे लोक आज हेचे राती 10-10:30 वरांचे पुलीस स्टेशनार आय. हेच करून ते BJP सरकार BJP लोकांकू आमच्या त्रास करताय. सर आयज जे असेंब्लीन गोवा पुलिसान एक्शन घेतल्या CMन सांगल्या पद्दतीन तिंकां टेररिस्ट म्हटले खंय. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? तांकां पयलीं डिक्शनरी ओपन करून चोवपा पडटलें टेररिस्ट म्हळ्याचें नांव, तेजें मिनींग कितें तें. आपल्याच्या जमनीक आपल्याच्या हक्का लागून झगडटा ताका क्रांतीवीर म्हणटाय, तेंची सत्कार करताय. आनी हे जे सरकार आहा हे आपल्याची जमीन, आपल्याचो प्रदेश, आमचे गोंय काबार करता. हेकाच लागून आज आमचे चार जे भाव आसा ते BJP सपोर्टर आहले खंय तेंकां देखून तेणी भितर घायलाय. हेका म्हणटाय हुकुमशाही. ही जे कोण BJP सपोर्ट करताय तेणी चिंतपाक जाय. आज गोंयभर प्रोटेस्ट चल्लाय. लोक बेकार आसाय म्हूण प्रोटेस्ट करनाय. हे लोकांचे सामकें सोंसपा जायना. काबार जाताय तेका तेन्नाच लोक भायर सोदतात. आनी हे BJP सरकार गोंयभर लोकांक जावं ते सांकवाळ, जावं ते सावड्डे, जावं ते चिंबेल, जावं ते पेडणे, आख्खे गोंयभर लोक रस्त्यार आसा. लोकांक काम धंदे खूब आसाय. लोक फाटीशीर आसाय. तरी सुद्दां लोकांक आपणाचें अस्तित्व, आपणाचे भुरगे बाळांचे फ्युचर चिंतून जे काबार जाता ते दोळे मुखार दिसती पडोवन एक जे BJP सरकाराक सपोर्टर आसले ते देखून रस्त्यार आहाय. तेच मुखेली आहाय. आतां तेच BJP सरकाराक विरोध करताय आनी ते दोळ जागोवपाक सोदताय. पूण हे BJP सरकार हुकुमशाही कोणाक आयकना. आनी जे कोण आतां BJP सरकाराक सपोर्ट करताय अंधभक्ता भाशेन दोळ बंद करून तेणी चिंतपा जाय. ऑलरेडी तुमगे BJP सपोर्टराचे ऑलरेडी येयलो आहा गोंयभर. तुमचेर येवपाक लागीं आसा हें 100%. हांव गॅरंटी दिता. मागीर तुम जेन्ना जाग जायन आपणाक वाचोयाय, आपणागे हें कराय तें कराय तेन्ना तुमकां आनी तुमकां सपोर्ट दिवपाक कोण येतलो. जागाय सरकार हें तुमची न्हू. हें सरकार फकत पयशेकाराचें आनी बारीक मनशाक काबार करपाचें. कितें मेसेज दिवंक सोदता BJP कार्यकर्त्यांक तुमी? BJP कार्यकर्ता तेणी मातशे पासून जनरल नॉलेज म्हणटी आसपा जाय आनी तेणी चिंतपा जाय कितें घडटा तें. पर्यावरण पयलीं संवसाराक देवान पर्यावरण पयर रचलां. कित्याक पर्यावरण पयलीं गरजे म्हूण मागीर मनशां रचलां. हे सरकार BJP आख्खें गोंयभर आख्खें पर्यावरण काबार करताय. आमच्या भुरगीं बाळांचें फ्युचर काबार करताय. हे सगळे BJP कार्यकर्ता आनी BJP सपोर्टरान चिंतपा जाय. जर तर पर्यावरण ना आमी उरपा नाय. आज गरमी कितली वाडल्या. फेब्रुवारी म्हयन्याकूच स्टार्ट जाल्ली गरमी. सोंसपा जायना. चिंताय हे पयलीं व्हडना आसलेले. आतां सगळी दोंगर कातून शेतां वेता बुरोवन बिल्डींग काडल्या आनी गरमी वाडल्या. हें तुमकां भोगपा पडटलें. गोंयचो CM कसो आसूंक जाय हेजेर कितें सांगूंक सोदता? CM आतां हा तो मजत ताका न्ही जनरल नॉलेज ना, कॉमन सेन्स ना. कॉमन तो सकाळी जे भाशेन ताणें रिएक्शन दिलें ते बाबडे आपणागेले हक्क दवरपाक प्ले कार्ड घेवन येयल्ले, बॅनर्स घेवन येयल्ले. तो इतलो आपूस कित्याक जावपा जाय आसलो CM तूं? आख्खें गोंय तुका सांबाळपा जाय. तकली थंड आसपा जाय. तूं आपूस जालो तेजी कळटा तूं पॅनीक जाला, घाबरल्लो आसा. 4 जाणां पळोवन तूं इतलो भिलो. 4 जाणां तूं प्रॅक्टीस म्हणटा पळय न्हू हें खंयची काय जालें. हे CM म्हणटा तुका पयलीं मातशें ट्रेनींग घेवपा जाय आनी जाय. अजून पासून इतले वर्सां आसोन देखून CM तुका ट्रेनींग जाय.
इतली फास्ट तो टेम्पर लूज कोता आनी टाळ एडेस्को टेरेस्को कितें डिक्टेटर हिटलर ते मुशला आनी हिटलर जावन आल्या रियल हिटलर जाव. थँक्यू सर. मेशू तुजें कितें मत आहा गोंयचो सीएम कसो आसूंक जाय? चीफ मिनिस्टर जाता हो लोकांक जाय आनी लोकांची हीत चिंततालो अशें आसपाक जाय. सी हांव कितें म्हणटा लायक मनोहर पर्रीकर सुद्दां मुख्यमंत्री आशिल्लो पूण कांय प्रमाणात लोकांचे आयकून घेवपाची कॅपेसिटी दवरतालो. एक मनोहर पर्रीकराची जी लॅगसी आयज बीजेपी मुखार व्हरता म्हणटा ती लॅगसी जरी मुखार व्हरतलो जाल्यार बीजेपीन आयज ती लॅगसी फॉलो करपाक जाय. आयज चीफ मिनिस्टरान इतले ओवर रिएक्ट जावपाची गरज ना. हांव चीफ मिनिस्टराक कांय तोमणे मारना पूण इतलेंच सांगता आयज जो मिराबागचो लोक बंदारो नाका म्हूण जो बसता तो आपली भाटां सांबाळपाक बसलो ना. तो बंदारो आयलो जाल्यार फक्त सावडे मिराबागूच न्ही पूण सांग्यार जे आमचे संगमेश्वराचें देवूळ आहा हें सुद्दां बुडटलें. मुगळी फोळण्या हे सांगेचे बाग हे सुद्दां बुडटले पण सांगेकारांकूय ताचो इफेक्ट जातलो. देखून आयज सांगेचे कुडचडच्या सावडेचे लोक हिंगा येयल्या त्या मुख्यमंत्र्यान अंडरस्टँड जावपाक जाय. आनी आयज आमी ह्या लोकां बरोबर हिंगा रावल्या आनी जो पर्यंत तांकां न्याय मेळना तो पर्यंत ह्या मिराबाग सावंडे सांगे कुडचडे लोकां बरोबर रावतले. आनी जे पर्यंत हिंगा आतां रिलीज जायना आमचे जे 4 जाण बांदव जाणी एक कापस्ताद केली गोंयांत एक इतिहास रचलो की एसेंब्ली भितर आमकां बंदारो नाका हाजो उलो एसेंब्लीन पावोवपाचें काम हे मिराबागच्या स्वाभिमानी मिराबागच्या लोकांनी केल्ल्या. त्या लोकांक आमी सलाम मारता आनी ते जो पर्यंत रिलीज जायना तो पर्यंत आमी हांगा रावतले. आनी आमकां आतां उत्तर दिलां की तांकां रिलीज करतले. ते रिलीज जाले पर्यंत आमी हांगा वचचे ना. पूण हें जें कितें गोंयांत चलना लोक पीपल आर फ्रस्ट्रेटेड पीपल आर सामके डेस्परायज जाल्ल्या इन अ लिगल मॅनर हांव टू टेल की गोंयच्या सरकारान ह्या लोकांचे पेशन्स टेस्ट करचे न्ही. जिंका अरेस्ट केल्या ते खंय बीजेपीचे कार्यकर्ता भंडारी समाजाचे भुरगे ते हेचेर तुजें कितें मत आसा? आयज बहुजन समाज जो बारीक समाज तो हिंदू जावं तो कॅथलीक जावं तो मुस्लीम जावं ह्या राज्यान डेंजरान आहा. सो हांव मागता बीजेपीच्या लोकां लागीं की खंयचो समाज ह्या राज्यान सेफ आहा. आयज आमी म्हणटा की हिंदू खतरे में हें खरें आहा कित्याक मॅक्झिमम लोक हिंदू आमचो बांदव आहा. बहुजन समाजाचो नायक समाजाचो गांवकर समाजाचो एसटी भाव हे हिंगा प्रोटेस्टाक आहा. हे कित्याक आयज तांचो शिगमो आहा पूण शिगम्याची सगळे जे मांड ज्यो फुगडी आहा ह्यो तांणी हिंगा घातलेल्यो आहा. आयज तांकां शिगमो हिंगा कित्याक करचो पडटा आनी मिराबागच्या लोकांनी इतके 22-23 दीस कित्याक बसप कित्याक फक्त बीजेपीक मत मारलेलें म्हणून आनी बीजेपीच्या बुतार काम केल्ल्या लोकांक अरेस्ट करता. आनी तुमचेच लोक ते तांकां तुमी टेररिस्ट म्हणटा. आयज बहुजन समाजाक भंडारी समाजाक टेररिस्ट म्हटले हे कितें? सो वी वील नॉट टॉलरेट दीस. आयज बहुजन समाज हो खरे खतरे में आहा आनी आमी ह्या समाजा बरोबर आहा कारण गोंयची आयडेंटिटी जरी कोणें राखल्या जाल्यार बारीक समाज जो आहा तो मागीर कॅथलीक आसूं हिंदू भाव आसूं मुस्लीम भाव आसूं ह्या समाजान राखलेलो आहा. आनी हिंगा एकवट आमकां पळोवपाक मेळटा हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमाचो सगळे तरेचे लोक हिंगा प्रोटेस्टाक आहा. हिंगा मुस्लीम आहा हिंगा हिंदू आहा हिंगा कॅथलीक आहा हो आमचो एकवट आहा. आयज लोकांनी शिगमो हिंगा खेळयल्लो आहा. शिगम्याची जी गितां बाकीच्यो ज्यो फुगड्यो आहा हिंगा घातलेल्यो आहा. हे सगळे कित्याक करचें पडटा? पयर शिगम्याचें जेवण तांणी मिराबागान प्रोटेस्ट सायडीर केलें हें कित्याक? ह्या लोकांची ही परिस्थिती कित्याक हाडटा? तें जावपाक जायना हें म्हजें प्रामाणीक मत आहा. आनी चीफ मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदतां तूं खरेंच बहुजन समाजाचें नेतृत्व करता तर ह्या बहुजन समाजाक न्याय दी. जो लोक डिमांड करता आपले बंदारो जाय त्या लोकांक न्याय दी. बीजेपी कार्यकर्त्यां खातीर तुजो मेसेज कितें आसा? बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक म्हजो एकूच मेसेज आहा की ह्या बीजेपीच्या पार्टीन भितर तुमी सेफ ना तुमी खतरे में आहा. आनी बीजेपी पार्टी आनीक जी पार्टी विथ डिफरन्स म्हणटा पळय ती आनी उरलेली ना. आयज बीजेपी पार्टी ही ब्रिटीश जनता पार्टी जाल्ली आहा. आयज ही सालाजारशाही करपाक लागिल्ली आहा. ह्या मिराबागच्या लोकांक तांणी आज टेररिस्ट म्हटलेले आहा आनी हे स्वाभिमानी जे मिराबागचे लोक आहा हे तांकां येता ते फावटी दाखयतले हे आमकां विश्वास आहा. आनी बीजेपी म्हणटा ती उरलेली ना. आतां ह्या लोकांक गोंयांत एक नवी क्रांती जातली हे गोंयांत एक नवें रेवल्युशन जातलें हे गोंयांत एक नवी सुरवात जातली. आनी जी नवी सुरवात आनी नवें कितें तरी जातलें तेन्ना हो लोक सगळो एकत्र येतलो. हिंगा पॉलिटिकल पार्टी कोण ना हिंगा गोंयकार आयज जागो जाल्लो आहा आनी गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना बऱ्या बऱ्या लोकांची कशी फुट्टा हे येणाऱ्या काळांत तुमकां दिश्टी पडटलें. थँक्यू. शंकर अभी मरे देखो शंकर भाई शंकर एक प्रश्न आसा गोंयचो सीएम कसो आसूंक जाय हेचेर तुजें कितें मत आसा? गोंयचो सीएम लोकां कडेन आसूंक जाय न की हॉटेल लॉबी कोल लॉबी कसिनो लॉबी बिल्डर लॉबी मायग्रंट बिल्डर लॉबी यांच्या कडेन आसूंक जायना. कित्याक हे गोंयचे जे राजकारणी आहा ते आमचो वोट घेतात आनी मागीर हे सगळ्या लॉबींचे एजंट कितें करता. आयज सीएमूय तेंच करूंक लागला म्हणून तो मिराबाग बंदारा प्रोजेक्ट
कॅन्सल करपाक सोदिना, खंयच्या तरी लॉबीक सपोर्ट करता आनी आयज ते उदीक ते लॉबीक दिवपाक सोदता, म्हणून तो आयज लोकांक रस्त्यार हाडल्यात तेणी आनी तेच्या खातीर आयज बाबा आतां 10:30 जाय दिली तरी पूण लोक मडगांवां हांगासर. सो आयज सीएम कसो वागना कितें तो आमी इतले आतां सीएम पयले पोस्ट लिबरेशन, म्हटल्यार आयज मेरेन असलो वर्स्ट सीएम आमकां मेळ्ळें. हो जो आयज करूंक उठला न्हू, हो आख्खे गोंयचे घट्टाण निसाणटाण करपाक उठला. हेणी दोंगर सोडूंक ना, शेतां सोडूंक ना. हांव परत हेच सांगता आनी हेच म्हणीत रावतलो, कित्याक ह्याच्या टेन्युवरान आमची शेतां काबार जाल्या, दोंगर काबार जाले, जनवरां रस्त्यार येयल्या ह्या सीएमाच्या अंडर. आनी आमच्या न्हंयी सुद्दां सोडूंक ना. म्हादय नदी तेणें न्हंय आमकां थेवंक ना तेणी. आनी आयज सामाड्ड्या गेला तो न्हंयचें उदीक चोरपाक. कितें सो वायट परिस्थिती आहा. आनी जे अंधभक्त आहा न्हू, ते अंधभक्तां न्हू तुमकां सांगता जागे जाया. तुमी आयज गोंयची वाट लायलेली आसा. कितें सुदारपाची गरज आसा. देशभक्त जाया. देशभक्त जाल्यारूच गोंय उरतलें, कळ्ळें तुका. सो आयज खंय ना खंय तरी हे जे सरकार आहा न्हू, हे फेल ठरलेले आहा गोंयकारांक न्याय दिवपाक, गोंयकारां वांगडा रावपाक, गोंयकारपण राखपाक आनी आमचे जमिनी राखपाक. आयज अक्षरशः हेंच्यांनी लोकांक विटोवन खाल्लेले आहा. म्हणून आयज लोकांचे टेम्परमेंट आवट जाल्लेले आहा सारखे. लोक आयज एसेंब्लीन पावले, आमचे गोंयचे लोक आयज एसेंब्लीन पावले आनी तांकां आयज हे राजकारणी टेररिस्ट म्हणून टॅग दिता. म्हटल्यार खंयच्या लेवलाचेर राजकारण चालू आहा ते तुमी विचार करा. आनी आमी अशें खंयच्याच सरकाराच्या अंडर इतले प्रोटेस्ट पळोवंक नासलेले. आयज एवरी डे प्रोटेस्ट. थिवी थंय दोंगर कापता म्हणून प्रोटेस्ट, खंय बाबडे कोणाचे कपेल वयता म्हणून प्रोटेस्ट, खंय कोणाचे जमिनी हडप करता डबल ट्रॅकिंगा खातीर म्हणून प्रोटेस्ट. आतां हो मिराबाग आतां प्रोटेस्ट जो आहा, ह्या प्रोटेस्टाक एक्चुअली न्हू हेच ना, अर्थूच ना एक्चुअली पळोवंक वचत जाल्यार. ते प्रोटेस्टाक न्हू, त्या प्रोजेक्टाक तो प्रोजेक्ट नाका, गांवचे लोक नाका म्हणटा, तरी पूण जबरदस्ती गळ्यान घालूंक सोदता. दॅट मिन्स हे राजकारणी आहा न्हू, गोंयचो चीफ मिनिस्टर, WRD मिनिस्टर आनी तो लोकल MLA, ह्या 3 मनशांक फायदो आसा म्हणून आयज ह्या मिराबाग बंदारा ते हाडपाक सोदता. आतां साळावले डॅम खबर आहा तुमकां, 10 किलोमिटर डिस्टन्साचेर आसा. थंय डॅम आसतना हो आयलँड हांकां बंदारा कित्याक हाडपाक जावो, तर हांकां तें उदीक चोरपाक जाय. जें सायें उदीक आहा न्हंयचें तें चोरूंक जाय म्हणून आयज हे थंयसर बंदारा हाडपाक सोदता आनी तें उदीक चोरपाक सोदता आनी खंयच्या तरी मायग्रंट लॉबीच्या नाळक्यान घालपाक सोदता. सो आयज आमचो जो राजकारणी आहा न्हू, हेका भायल्या मायग्रंट बिल्डर लॉबीन न्हू हायजॅक केल्लो आहा आनी तो तांकां जाय तसो वागता, गोंयकारांक जाय तसो वागना. आयज गोंयकारांक जर न्याय जावं जाल्यार रस्त्यार देंवचें पडटा. गेले 24 दीस जाले ती आतां प्रोटेस्टाक आसा. म्हटल्यार खंयच्याय राजकारण्याक, खंयच्याय आमदाराक दया येतली आसली. पूण आयचो राजकारणी, BJP सरकारान जो राजकारणी आहा न्हू, हो निर्दय जाल्लो आसा. आमचेर रक्त पिवंक उठलेलो आसा, पोटाचेर पांय ठेवपाक उठलेलो आसा आनी आमची घरां दारां नश्ट करूंक उठलेलो आसा. सरकार तुमचोच आसा, हेजेर तुजें मत कितें आसा? आमचो म्हटल्यार जो BJP सरकार जो BJP आसा, सरकार हो आमचो न्हू, म्हाजो सरकार, आमचो सरकार खंयचोच न्हू. कितें आमी जो सरकार बरें काम करता ताका एप्रिशिएट करतले, वायट काम करता न्हू ताका क्रिटिसायज करतले, कळ्ळें तुका. सो आमी एक्टिविस्ट, आमकां खंयचो सरकार बिरकार बीन कांय लागना. बरें करा न्हू, आमी एप्रिशिएटूय करपाक जाणा. तुमी कितें जर फाल्यां सकाळीं जर तुमी कितें बरें केलें, हो आतां प्रोजेक्ट जर तुमी कॅन्सल केलो बंदारा, आमी एप्रिशिएट करता तुमकां, कितें तेंय करूंक जाणा आमी. पूण तुमी जर वायट करतले न्हू जाल्यार आमी तुमकां क्रिटिसायज करतले, तुमचेर टिका करतले. सो सरकार हो आयचो आहा न्हू, हो थर्ड क्लास सरकार सारको असलो सरकार हेच्या पयलीं आमी केन्नाच पळोवंक नासलेलो. हो सरकार तुका सांगलें हांवें कोणा खातीर वावर करता तो. आनी आयज आमकां गोंयकारांक न्हू रस्त्यार येवचें पडटा आमच्या हक्का खातीर, पूण दिल्लीकारांच्या फायली सोमते सायन जाता, कळ्ळें तुका. सो आयची ही सत्य परिस्थिती. ते आतां 4 जाणांक जे एसेंब्लीन धरल्या ते खंय BJPचे कार्यकर्ता आनी बहुजन समाजाचे खंय भुरगे खंय ते, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? तेजेर ते आयज बहुजन समाजान विचार करपाची गरज आसा की हे आयज भारतीय जनता पार्टीचे जे सरकार आहा न्हू आनी भारतीय जनता पार्टी जे बहुजन समाजाच्या जिवाचेर निवडून येता, कितें हेंचे वोट बँकाच्या हेचेर निवडून येता आनी ते 4 जाण धरले ते भंडारी समाजाचेर. ते भंडारी समाज जो आहा न्हू तेंच्यांनी हेचेर दखल घेवपाक जाय. हेंकां सपोर्ट करून सुद्दां आयज तेंकां तेंच्यांनी धरून भंय भितून उडयले, कळ्ळें तुका. आनी आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमचो जो भंडारी समाज आहा हो चड आसा आमच्या गोंयांत, आनी आयज भंडारी समाजा खातीर हे सरकार करूंक पावलेले आसा, कितें. सो आयज भंडारी समाजान हेचेर विचार करपाची गरज आसा की हे सरकार आमकां कितें दितले आनी हो समाज खंय व्हरून पावयतले ते. आयज आमचेर एक डाग लायलो हेंच्यांनी टेररिस्ट म्हणून. भारतीय जनता पार्टी सरकारान आमचेर भंडाऱ्यांचेर डाग लायलो टेररिस्ट म्हणून. आमी टेररिस्ट न्हू, आमी क्रांतिकारी भंडारी, क्रांतिकारी. कितें आमचोय वांटो आहा ह्या गोंयच्या लिबरेशनान, कितें आमी क्रांतिकारी म्हणून आमी गोंय लिबरेट करून दिला आमच्या पुर्वजांनी, कळ्ळें तुका. पूण आयज प्रमोद सावंतान आयज आमचेर ही टिका करून आमचो अपमान केल्लो आहा भंडाऱ्यांचो. थँक्यू. शंकर एक लास्ट उरलो म्हाजो प्रश्न.
बीजेपी कार्यकर्त्यां खातीर कितें मेसेज दिवंक सोदता? बीजेपी कार्यकर्त्यांचो आतां टायम येयल्लो आसा. कितें ते बटावडे चाय बीन हेच्या भानगडीन पडो नका. तुमकां ते पॉलिटिशियन जावन केन्नाच दिवचे ना. माटो बिटो बीन घालूंक लायता, खुर्चे बिरचे बीन घालूंक लायता. हो तुमचो लेवल न्हू. तुमचो लेवल जाणून घेया. आनी तुमी आतां हे आतां तो म्हणटा 6 वर्सां आपूण काय सरकार चलयले प्रमोद सावंत. प्रमोद सावंतान कसलें सरकार चलयलें न्हू तें पळया पयलीं. बेश्टे भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो करून नाचो नाका. आयज टायम येयल्लो आसा हेंकां सायडीक दवरपाचें. पळय कशें मेळना मरे, जी पार्टी बरें काम करता न्हू तेच्या कडेन रावपाचें असता आनी वायट काम करता न्हू तेका सोडपाचें असता. ही पार्टी धर्माच्या नांवान सत्तेचेर येयली, पूण आयज आमचे हिंदूच लोक न्हू, हे हिंदू खत्रे मेळे हांगासर. आयज ती बायलां बिलां बसल्या, सगळे आमचे लोक आहात ते सगळे हिंदू हांगा चडशे, आनी आमचे क्रिस्तांव भाव आमकां सपोर्ट करपाक येयले. कितें सो आयज खंय ना खंय तरी भारतीय जनता पार्टीन हिंदुत्वाचो अपमान केल्लो आसा. हीच ती भारतीय जनता पार्टी जेंच्यांनी खापरेश्वराचें देवूळ मोडून उडयलें विटंबना करून आनी देवाचो राष्ट्रवाळ्याचो वोट कापून उडयलो. असली दुष्कर्मां हेंच्यांनी खूब केल्लेली आसा. सो टायम येयल्लो आसा हेंकां, हे राजकारणी भारतीय जनता पार्टीचे आहात न्हू हेंकां घरा बसोवपाचें. ह्या पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी जाणीव करून घेवपाक जाय की तुमकां कितें मेळ्ळें तें, कळ्ळें तुका. सो आयज विचार करा आनी 27 मागीर कितें तें डिसायड करा. देव बरें करूं. या थँक्यू. तुम्ही लाईव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास आणि म्हज्या वांगडा आसा रमेश बोवी लाईव्ह. तर अजून सुद्धा मिराबाग जे स्थानीक जे आसा ते हांगासर वाट पळयता. अजून सुद्धा कितें निर्णय येवंक ना. बंदारा प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपाचो, तशेंच जिंका पुलिसांनी अरेस्ट केला असेंब्लीन तेजो सुद्धा अजून कितें निर्णय येवंक ना. अजून सुद्धा बंदाराचे जे जनता आहा ती हांगा वाट पळयता. तर पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.